बापाचे, पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन भयणीन भावनो, तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. वर्साच्या वर्सा कितलोचो लोक हांगसर येतालो. कितें जालें? कोविडाक लागून आमी सगळीं जाण जाणो भिरांत आयिल्ली आसा. भिरांत एकामेकाची, पूण आमी एकामेकाक भिवंक जाय ना. पूण जें आमचे भितर आसा तें आमी नकळोपणी आसा. कोवीड तरी आतां आमी म्हणटा, आमी जाणो तें, पूण पातकूय आमचे मदें आसा न्हय, ताका आमी भियेना. पूण भिवंक जाय. पूण आमी भिवची न्हय, कित्याक जेजून आमकां पातकांतली आनी ह्या सगळ्या वायटांतली सुटका दिल्ली आसा. कोविडाक लागून आमी आतां थोडींच जाणां आसा, पूण आमी दुसरे एके वतीन मागण्यांक रावंक लागल्या. कितलेशे भलायचे मागणी आमी सगळीं जाणां करूंक लागल्या. हें सगळें देणें देवाचें आनी पवित्र आत्म्याचें. तर आयज आमी सगळीं आमच्या भाव भयणी बरोबर एकठांय जावन हांगसर माडी उठताना सुरू करतना हें नोयेन भगवान फ्रांसीस झेवियराचें, ताचे कडेन आमी मागया आमकां सगळ्यांक राख आनी सांबाळ. ताणें आमकां सदांच राखलें आनी सांबाळल्या आनी सांबाळटलोच. फकत आमचो भावार्थ आसूं तो धाकटलो पर्यंत सांसवाच्या कोण्या आसत पर्यंत जाल्यार तो पुरो, आनी तो खरेपणी आमचें जिवीत राखतलो आनी सांबाळटलो. भावार्थान हें सगळें करता. तर आमी जाणो कशे भाशेन भगवान फ्रांसीस झेवियरान आपल्या जिवितान जेन्ना आख्खो संवसार उक्तो जालोलो, जेन्ना तांणी बोटीन वचोन सगळो संवसार तातूंत सोदून काडलो, तेच भाशेन आतां कोविडाक लागून सायबर स्पेसान सगळो संवसार आतां लागीं आयिल्लो आसा. आमी जेजूचे शिश्य आनी हो विशय आयज आमी निवडलेलो आसा आमच्या नोयनाक आनी फेस्ताक. भगवान फ्रांसीस झेवियराच्या पावलांनी चलून ताचे देखीन आमी जेजूचे गोबाय. कितें जालें? ताका देवाचो अनुभव घडलो आनी हो जेजू सगळो. जेजूचें जिवीत ताणें आपणायल्या उपरांत ताका खूब म्हणटा हितून भितरल्यान परिवर्तन जावन तो भावार्थान सगळ्यो वस्तू पडूंक लागलो. आनी हे भाशेन पळयत आसतना नितीक तो वावरूंक लागलो आनी हे नितीक पासत तो एकामेका बरोबर उलोवन हें सगळें स्पश्ट करतालो, गायलो. हें एकदम म्हत्वाचें हातयार एकामेका बरोबर उलोवच्याक आनी तेचे बरोबर फुडें व्हरपाक. पूण खूब जाणां दुर्दैवंत आसात की सारकी जाम तांकां घटाय दिवच्याक भावार्थान आमच्यान तांकां जागृत करता. आनी हे पळय तांकांच न्ही पूण सगळ्या संवसारांत आमच्यान जेजूची बरी खबर पडटली जाता. हे भाशेन हे सगळे विशय आमी ह्या दिसांनी म्हणल्यार हितून हाडटल्या आनी ताचेर मनन करतल्या आनी अदीक आनी अदीक जेजूच्या एकवटान गांवच्यान फ्रांसीस झेवियराच्या पावलांनी भावार्थान चलूंक लागतलें. तर हें नोयेन आतां सुरू करच्या आदी मागणें आतां आमी सायबा कडेन करया. बाबा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक भगवान फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशा देशाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेक भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ शिरवणदाराची वळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणें आमची काळजां लासून आनी ताचेर भावर धरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगो. आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे फळान जियेता राजवट चलयता शासनाच्या शासनांत देवाची उतरात आमी ऐकूया. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. इकरा शीस गालिलियांत गेले. जेजून आपणाक मेळूंक सांगलोल्या दोंगरार ताका पळयना फुडें ते ताचे पांय पडले. तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगळो अधिकार दिला. म्हणटच वचून सगळ्या राष्ट्रांक म्हजे शिश्य करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन तांकां स्नान दियात आनी हांवें तुमकां दिल्यात त्यो सगळ्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकयात आनी जाणून घेयात सदां सदां वय काळा युगाचे संपादने पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. भयणीनो आनी भावनो, एक मात्र आमी मनांत धरया. आमी सगळीं जाणां जेजू सगळे एकवटून जियेता. कित्याक बावतिस्मा वरवीं हो एकवट घडोवन आयिल्लो आसा आनी ताका लागून आमच्यान खरेपणी म्हणूंक जाता की तो आमचे सगळे आसा आनी आमी ताचे सगळे रावया. ताच्या पावलांनी चलून आमकां तो धीर आनी आदार घटायता. आनी सगळीं जाणां आतां माडयेर आमचे बापा सुखीच्या तुझे नाव पवित्र जा. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सगळ्यांत जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसवटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगूस आनी आमकां टाळणीक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे वेंगुर्ले सगळे सोचे दायज जा. दुसऱ्या मदें सुदू आनी सुदूचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माई आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. St Francis Xavier, ora cura, radis amcia ora, las gloria, vestam dalsaiva, Charagoicia, Sambarun Sodaka, Gopan Duja, Besam Dalsaiva, Charagoicia, Sambarun Sodaka, Gopan Duja, Ekorva Kuru, Yasosarachi, Devashi Tuve, Kiritari, Amisomes Matra, Mozutuji, Kotaimon Milagri, Milagri, Amisomes
स्वागतम Mozu tuzi, kotai mormirali, luminali. बाबाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen.